एक लास्ट शेवट मेसेज दिवपाक सोदता की जर तर तुज्या खंयच्याय गांवांत अत्याचार जाता जाल्यार तुमी आवाज उठोवपाचो बंद करनाकात, आवाज उठयात. न्याय मेळपाक तुमकां टायम लागतलो, बट जर तर तुमी सत्याच्या वाटेन आसात. जेन्ना सुरवात हांवें केली तेन्ना आमी एक 10-15 जाण लोक आशिल्ले, बट स्लोली तुमी पळयलां आसतलें की संख्या वाडली, संख्या वाडटा. कळ्ळें? लोकांक कळटा, लोकांक टायम लागता, तुमकां फक्त एप्रोच जावपाक जाय. आनीक एकूच सांगता की आज आमचो देव आसा, गोंयचो साहेब आसा. आनीक जेन्ना आमी म्हणटा ह्यो गजाली, जेन्ना तूं एक पावल मारता तेन्ना म्हाका दिसता तो देव तुका 10 पावलां फुडें पुश करता. तुवें फक्त आवाज उठोवपाची गरज आसा. कारण आमकां एक प्रश्न पडटा, आमी नीज गोंयकार, आनी आमी जर नीज गोंयकार, आमी गोंयकारपण सांबाळपाक आमी रावना जाल्यार आमी फुडल्या पिडयेक कितें दितले? आमी म्हणटा की शिक्षण, शिकाय शिकाय, बट म्हाज्या खातीर म्हाका दिसता खरें शिक्षण आसा तें हें शिक्षण. शिकले, ऑफिसांनी काम केलें आनी बाकीच्यो गजाली केल्यो म्हणून शिक्षण जायना. शिक्षण जें तुजें खरें शिक्षण हांव सदांच म्हणटा तें तुज्या गांवच्या खातीर फायद्याचें आसतलें. जें शिक्षण तुका बरें आनी वायट हेजे मदीं डिफरन्स करपाक शिकयतलें. खरें शिक्षण तुजें आसतलें जें तूं शिक्षण दुसऱ्यांक वयर काडपाक तूं फुडें यूज करतलें, स्वता खातीर न्हू. आनी स्वताचें न चिंतता जेन्ना तूं लोकांचें चिंतता, आज लोक तुजें चिंतता. कारण तुमी पळयलां आसतलें, जरी तर आमी आवाज गांवच्या खातीर उठयलो, आज म्हाका न्याय मागपा खातीर म्हाका गरजूच पडूं ना. आनी हांव तुमकां ह्या मिडिया चॅनलांतसून सांगूंक सोदतां की म्हाज्या केसीचेर अशें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय, तशें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. हांव पुलिसाच्या मुखार वचपाचो ना. एक म्हाजें ताम मत आसा. कारण एक सांगता तुका, कारण हांव म्हाज्या हक्का खातीर लढना. आनी गांवच्या लोकांनी दाखयल्लें आसा की बाबा तूं आयज आमच्या खातीर लढला, आतां पळयता हो अत्याचार जो म्हाका कितें इन्सिडंट जाला तो आमगेर जावन हांव गांवच्या लोकांगेर जाल्लो आसा. म्हणून आयज गांवचे लोक सगळे वचून जाप मागता. आनी म्हाका खबर आसा की गांवचे लोक हेजेर प्रश्न विचारता आनी विचारीत रावतले. आनी तुमकां जाय तशी इन्वेस्टिगेशन कराय, अल्टिमेटली लोक आसा, लोक डिसायड करतले कितें तें. आनी परत एकदां हांव सगळे मिडिया चॅनलांचेर देव बरें करूं म्हणटात. थँक्यू.